इजायास 34वो आविसूर एदोमाचेर फॉर्मोन राष्ट्रांनो लागीं सोरात आनी आयकून घेयात पोरजांनो चीत दिवन आयकात प्रितू आयकून आनी तिचेर आसा तितलें जोग आनी जोगांतलें उपजोता तें सोगलें कारण सर्वेस्पोर सोमेस्त राष्ट्रांचेर चाळवला तांच्या सोर फौजांचेर तो रागान जळटा तांचो नाश करूंक ताणें येवजिलां तांची मारामारी करूंक ताणें थारायलां जिवेशीं मारलोल्यांक भायर रस्त्यार उडयतली तांच्या मोड्यांची घाण सगल्याक शिंपडटली दोंगरांचेर तांचें रोगोत व्हांवोन वेतोलें मळबाची सगलीं लस्करां कोसळोन पडटलीं मळब ग्रंथावरी कवळोन वेतोलें आनी दाक वेलीचे बावून पडटल्या पानां भाशेन आंजिराच्या सुकून पडटल्या पानां सारकीं ताची लस्करां पडून नाच जातली कारण अंतरळार मारून मारून म्हजी तोरवार रोखतान बोल्ल्या ती एदोमाचेर कशी पडटा ती पळयात ज्या लोकांचो नाश करचो म्हूण हांवें थारायलां त्या लोकांक खास दिवपाक ताचेर ती पडटा रोगताचे भोमाळ करून आनी वोसपर्यान भायर काडून सर्वेस्पराची तोरवार दादोशी जाल्या मेंढऱ्यांच्या आनी बोकड्यांच्या रोगतान मेंढऱ्यांच्या पारयांचे वशेन कित्याक बोजरांत सर्वेस्पराक एक बलिदान जावचें आसा एदोमाच्या देसांत एक भोव व्हड मारामारी रानवट गोरवां तांच्या वांगडा मरून पडटलीं पाड्यां बरोबर पाडकुले तांचो देश रोगतान बुडोवन वेतलो आनी तांची माती चोरबेन बुळबुळीत जातली कारण सर्वेस्परान सूड घेवपाचो दीस तो सियोनाक नीत करून दिवंक फारीकपणाचें वरोस तें ताच्या व्हाळाच्या उदकाचो जातलो दामोर ताची मातयेचो जातलो गंधोक ताचो देश जातलो दामोराचें आकटें रातचें तशें दिसाचें पालोवन आसतना ताचो धुंवर चडत चडत वेतलो पिणकेचे पिणकेंत तो देश पाड उरतलो कोणूच ते वाटेन आनीक केन्नाच वेचोना पाणकोळी आनी साळो तो देश आपलो करतली थंय आपलें ठिकाण करतली नातकां आनी धोर कावळे सर्वेस्पोर नव्यान ताचें घट्टान करतलो आनी पुर्विल्या गोंदळांत उडोवन ताका नाच करतलो रायाळ अधिकार पोरगोट करूंक ऊंच कुलयेचे मनीस आनीक आसचेनात ताचे सगळे कुंवर नाटाक जावन वेतले ताच्या राजवाड्यांनी वाडटल्यो कांटयो ताच्या किल्ल्यांनी खातखुतल्यो आनी सोरांटे तो देश जातलो कोल्यांची धोल सुहा मुर्गांचो आसरो रान माजरां आनी बाहुळां थंय एकामेकाक मेळटलीं थंय रान बोकडे एकामेकाक हाक मारून आपणाक विसव मेळपाक आपयतले भूत राकोस आनी थंयसर लिपून रावतलो फुरशें आपलो बिल्लूक सोदून थंय तांतयां घालतले आनी रवाणेक बसून आपल्या पोरांक सावळेक जमयतले आनी गिदांच्यो जोडयो थंयसरूच एकठांय जातल्यो सर्वेस्पराच्या ग्रंथांत सोदून काड आनी वाच हातलो एकूय थंय ना जावचो ना आपले जोडयेचे सांगातिनी शिवाय एकूय आसचो ना
कारण ताच्या तोंडांत असो हुकूम घाला, ताच्याच सुवासान तांकां एकठांय केल्यात. सोडती घालून ताणेन एक एकाचो वांटो थारायला. आपल्याच हातान माप घेवन ताणें तो देश तांकां वांटून दिला. सदांकाल तो तांचे आधीन आसतलो. थंय तीं रावतलीं पिणकेचे पिणकेंत. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजाक जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी